समोर भेटूंक तुका बलिदान जमल्याव एका मनान तुका तानेल्याव तुका बुकेल्याव पोस तुज्या रक्ता मासान भोव सुंदर सोमिया तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरान आयल्याव मागोंक तुझे समोर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, पास्कां काळाच्या 5व्या हप्त्याच्या ह्या शुक्रारा दिसा आमी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानाक जमल्या. जेजू म्हणटा आपल्या इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. जेजू आमा समेस्तांक आपले इश्ट करून आपयता. जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विसरूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. मोग म्हणल्यार ह्या शब्दा वरवीं आमचें सगळें जिवीत मोगाचें संतोशाचें काकुलतेचें करच्याक जेजू आपोवन दिता. हो मोग न्हय सामका व्यक्तिगत वैयक्तीक तरान आमी पाळचो. आमच्या कुटुंबा जिवितांतय हो मोग भोव गरजेचो एकामेका बरो संबंद दवरच्याक. आज जागतीक कुटुंबाचो दिवस, आंतरराष्ट्रीय कुटुंबाचो दिवस आमी आचरण करता. जे कुटुंब सांगता मागता ते सांगता बाळता. तेच प्रमाणे जे कुटुंब सांगता मोगान, सोडदोडीन, सोंसणीकायेन एकामेका बऱ्या संबंधांची येता तें कुटुंब सदांच बाळता. देखूनच जेजून म्हणलें एकामेकाचो मोग करा. हें मोगाचें बलिदान फावो ते बरें भेटोवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान मुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुतकर सोम्या काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोमिया काकुतकर सोम्या काकुतकर. प्रार्थोया.
हालेलुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्काच्या गुटान वांटो घेतल्यांक सोबतात असले आमचे जिवीत जायशें कर आनी संतोशान आमी संभ्रमतां त्या गुटा वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सळवण फावो जावन दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. तवळ धर्मदुतांनी आनी मालगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी वेंचून काडले आनी पावल आनी बार्नबासा सांगाता तांकां अंतियोकाक धाडचें म्हूण थारायलें. उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक बारसबास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी वेंचून काडलें. तांचे मुखांत्र हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या, सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा हांव. आमचे मदल्या थोड्यांनी आपले शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुस्पाडायल्यांत म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगाता मेळोन थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण वेंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नबासानी पावला सांगाता तुमचे सर्ती तांकां धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नबास आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बरपेनिशी घाल्लीं तिन्स नियमां तोंडा उतरां तुमकां कळीत करतले. बोंब्यांक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. रगत आसलेलें वा गोमटी चिरडून मारलेल्याचें मांसी खायनाये आनी व्याबीच्या सुकयचे. ह्या गरजेच्या नियमां भायर तुमचें दुसरें कसलेंच वजें घालचें न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींतावन तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळें तुमच्या बऱ्याकच पडटलें. आदेवस. अशें ते प्रतिनिधी अंतियोकाक गेले आनी थंय आख्ख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. पर्जा मुखा सर्वेस्परा हांव तुका वाकणटलो. पर्जा मुखा सर्वेस्परा हांव तुका वाकणटलो. म्हजें काळीज तयार आसा सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तयार आसा. गितां गावन तुका वाखाणूंक तयार जालां. उठ म्हज्या आत्म्या जागो जा. वियोल विन्यानो जागी जाया. वय फांत्याक हांव उठयतां. पर्जा मुखा सर्वेस्परा हांव तुका वाकणटलो. पर्जा मुखा सर्वेस्परा हांव तुका वाकणटलो. राष्ट्रा मदें तुका हरसितलो. कित्याक मळबा तितलो उंच तुजो मोग, कुपा पर्यंत पावता तुजें विश्वासीपण. देवा, उठ आनी अंतराळा वयर उबो जा. सगळे पृथ्वीमेर फांकू तुजी महिमा. पर्जा मुखा सर्वेस्परा हांव तुका वाकणटलो. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय,
सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय. तुमकां हांव इश्ट म्हणटा सोमी, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकलें सक्कट हांवें तुमकां कळीत केलां. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. ते वेळी जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां परमयलें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धणी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. तुमी भायरसन वचून फळ दिजे, उरचे तसलें फळ दिवंक जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. जेजू क्रिस्तातय भोवमोगाळ पावनो आनी भयणीनो, आयचो सगळो वांजेल आमची सगळी जिणी आटापता. जेजून एक उपादेश दिला आमकां, हांवें तुमचो मोग केलो तशें एकामेकाचो मोग तुमी करूंक जाय. होच म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयतां. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. जेजू आमकां कितलो लागीं आसा, आमचो कितलो मोग करता म्हूण हांगासर जेजूच्याच उतरांनी आमकां कळटा. तो आमकां इश्ट म्हूण आपयता. इश्टा सारको संबंद आसली जिणी भोव मोगाची, भोव मायपासाची आनी जिणी फळादीक जावची. एक बगेवन मनीस दिसपडतें तो ध्यान करतालो आनी ताच्या ध्याना उपरांत जायतो लोक ताका मेळूंक येतालो, तांकां तो शिकोवन दितालो. एका व्यापारिस्ताचें कुटांबी, ताची बायल भुरगीं ताका शिकोवन आयकूंक येतालीं. देखून वो व्यापारी रागान भरलो. हांव इतली वावंटकाण म्हज्या कुटुंबा खातीर, हेरां खातीर हांव वावुरतां,
पयसो जमयता, पूण म्हजी बैल भुरगीं त्या भगवंताचें शिकोवन आयको म्हूण वेतात, वेळ पाड करतात म्हूण तो रागान पेटलो आनी भगवंता सरशीन आयलो आनी गाळी सवय दिवंक लागलो. पूण त्या भाग्यवान मनशान दोळे धांपले, ध्यानार आसलो, कितेंच म्हळें ना. निमाणें रागान इतलो पेटलो, त्या भाग्यवान मनशाच्या तोंडार ताणें थिंपी उडोवन बोबाटलो. पूण भाग्यवान मनशान दोळे उक्ते केले, एक मोगाचो हांसो ताणें ताका दिलो. वो रागिश्ट मनीस थंय तावन फाटीं गेलो. घरा गेल्या उपरांत ताका कांतावंक लागलें. हांवें ताच्या तोंडार थिंपी उडयली जाल्यार तो मायपाशी आसत कश्यो आयल्यो, ताच्या तोंडार त्यो हांसो कसो आयल्यो. ताका एका रितीचें कांतावंक सुरू जालें. वयनी जाकी तो भाग्यवंत मनीस तो समजूंक लागलो. दुसऱ्या दिसा त्या भाग्यवंत मनशा लागीं आयलो. ताच्या पांयांक तो पडलो आनी म्हणलो, म्हजी चूक जाली, हांवें तुज्या तोंडार शिंपी उडयली. त्या भाग्यवंत मनशान दोळे उक्ते केले आनी म्हणलो, हांवें तुका बोगसूंक कितें आसा, तुवें म्हज्या तोंडार थिंपी उडोवंक नाय. पूण हो मनीस म्हणलो, ना हांवेंच उडयल्ली, हांवूच तो मनीस काल तुज्या तोंडार थिंपी उडयल्लो. ताका तो म्हणलो, तो मनीस असो दुसरो, आज हांव हांगासर आसां, हांव मनीस असो दुसरो. कालचें सगळें सोंपोन गेलां, म्हाका कालच्या विशयान कांय ना. आतांच्या विशयान तूं उलय, आतां जाल्यार हांव तुका बक्षितां, आतां तूं कितेंय करशी जाल्यार. कालच्या दिसाचें म्हाका पडोवन वचोंक ना, तो मनीस असो दुसरो. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, मोग बोगसनांत आटापूण आसा, मोग काकुलतींत आटापूण आसा, आनी मोग आमची सगळी जिणी आनी ह्या जिणयें जावचें सगळें खोटेपण जावं बरेंपण स्विकार करच्यांत आटापूण आसा. देखून असो जेजून म्हणलें, आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. जेजू कोणाक आपले इश्ट म्हूण आपयता. आमी वांजेलांत पळयलां जाल्यार जेजूची परगट जिणी सुरू जाता आसतना ताणें उसारलें ती उतरां, देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. कुड्ड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकसाय आनी सर्वेस्पराचें दया माया पासारचें वारास परगट करूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडलां. जेजू दुबळ्यांक, कुरड्यांक, तोंट्यांक, मोन्यांक, बेऱ्यांक हर एकल्यांक आपले इश्ट म्हूण आपयता. 5,000 लोकांक तो जेवण दिता, म्हळ्यार तोय तांकां इश्ट जाता. त्या काणागान स्त्रिये आनी ताच्या धुवेक तो इश्ट जाता. समार्यागान स्त्रियेक तो इश्ट जाता. प्रदवारीण स्त्रियेक तो इश्ट जाता. कोडकारांक तो इश्ट जाता. आनी लोक असो म्हणटा तो पातक्यांचो इश्ट जावन गेला. म्हळ्यार जेजू हर एकल्यांक इश्ट म्हूण आपयता. आयचो वांजेल जेजूच्या कुर्सा कश्टां मरणाच्या पयलेंची जेजूचीं उतरां. म्हळ्यार जेजू कोसूंक वेच्या पयलें हर एकल्यांक तो इश्ट म्हूण आपयता. ताका नेगार करच्या पेद्रोक, ताका विकृत करच्या जुदासाक, ताचेर थिंपी उडोवच्या त्या सोजेरांक, ताचे तकलेर त्या कांट्याचो मुकोट दवरच्या तांकां, ताका कश्ट दितल्यांक, दणशितल्यांक, तो बारादीक कुरीस ताच्या कांदार दिलेल्यांक, ताच्या कुर्साचें मरण फर्माण केल्ल्या त्या पिलाताक जेजू इश्ट म्हूण आपयता. निमाणें जेजू कुर्सार उमकळतना ताच्या उजव्या कुशीन आसल्या सोराक तो इश्ट म्हूण आपयता. म्हळ्यार जेजू प्रमाणें ताका कश्ट दिल्ले, ताका दग दिल्ले, ताका कुर्सार मारल्ले हर एकले ताचे इश्टच. देखून जेजून म्हणलें, आपल्या इश्टा पासो तूं आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. कित्याक जेजू हर एकल्यांक इश्ट म्हूण आपयता. आज आंतरराष्ट्रीय कुटुंबाचो दिवस.
हे कुटाम बऱ्यान जियेचे जाल्यार एका कुटुंबांत बरेपण आसा जी जाल्यार सांद्यांनी सुसूंक आसा कस सुसूंक आसा थंयसर एकामेकाक दोगदोणी आशेत थंयसर एकामेका मना भेद आशेत मनस्ताप आशेत पूण हें सगळें विसरून तिंपी उडयल्ली आशेत तोंडार हें सगळें विसरून हांव तुका बक्षितां हांव तुजो मोग करतां असलें उतर आयको मेळ्ळें जाल्यार तें सगळें कुटाम बचाव जाता पूण ताणें म्हजो मोग करूंक ना म्हूण हांवें राग केलो जाल्यार थंयसर तें कुटांब कश्टांक सांपडटा देखून हें कुटांब बचाव करचें जाल्यार थंयसर गरज आसा मोग जेजून म्हणलें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय असो म्हजो उपादेश तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हळ्यार तुमकां कोणेंय कश्ट दिल्यार कोणेंय दग दिल्यार कोणेंय तुमचें नांव पाड केल्यार कोणेंय तुमकां लजे घाल्यार तुमी तांकां बक्षिया देखून जेजून म्हणलें तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां कश्ट दिल्या पासो तुमी मागा ते दाळा तें कुटांब बाळता आमची जिणी सार्थक जाता देखून जेजून म्हणलें तुमी म्हाका विसरूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यात पयल्या वचपांत पावलो आनी बर्नाबास हांच्या मुखेलपणाकार ती पुवीस सभा जिवाळ जाता धर्मुताची कृत्यां 4थ्या अध्यायांत आमी वाचलें जाल्यार तो बावार्थ्यांचो मेळ सांगता मेळटाले ते सांगता मागणें करताले सांगता जेवताले तांचे मदें गरजेवन म्हणलो कोणूच ना म्हणलें आमी आयकता हिस्स सभा मुखारून वेता पूण केदाळा ही पुवीस सभा दुसऱ्या गांवाक पावता थंयसर तांचे मदें माणाबेज उब जाता मानास्ताप सुरू जाता एकामेका थंड पंगड उब जातात ह्या वेळार पावलो आनी बार्नाबास येस्सो जेजूचो मोगाचो संदेश घेवन थंयसर वेतात आनी जुदास आनी सिलास म्हणल्या तांच्या शिसा मुखांत ती पुवीस सभा जिवाळ करतात अशें तें सगळें कुटांब जिवाळ जाता भाग्यवंत जाता आनी पवित्र जावंक पावता मोगाळ भाव भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज आमी हांगासर आयल्या आज जेजून कितें वंजलां सांगलें तेंच तो हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमच्या मुखार खऱ्यागत करता हुंडो तो घेता आनी म्हणटा पळया हो हुंडो हेंच म्हजें मांस आनी आमकां म्हणटा तुजी कूड हांगासर हेच हुंड्या बरी जावं दी हेरां खातीर भेटयलेली जावं दी घे वो वायन हें म्हजें रगत कित्याक कशें म्हजें रगत हेरांच्या पथकां खातीर हांवें भेटयलें तेच प्रमाणे तुजें रगत तुजी जिणी तुजो मोग तुजी काकुळट हेरां खातीर भेटयलेली आसूं आसीस तो सांत फ्रांसीस ताणें आपल्या जिणयेंत हेरांचो मोग करूनच गेलो कोणाक तो द्वेश केल्लो ना देखूनच ताचें मागणें अपुरबायेचें मागणें समाधानाचें मागणें सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचें खातीर कर एखाद्या वेळा खंयसर द्वेश आसा थंयसर हांवें मोग दिवचे खातीर खंयसर दुबाव आसा जाल्यार हांवें भावार्थ दिवचे खातीर खंयसर बेजार आसा थंयसर हांवें संतोश दिवचे खातीर खंयसर काळोख आसा थंय उजवाड दिवचे खातीर खंयसर ना समाधान आसा थंयसर शांती समाधान हांवें हाडचे खातीर असलो एक शीस जावन म्हाका तूं वीस सोम्या तो सोम्या लागीं मागता खंयसर कितें वायट आसा थंय बरेंपण दिवचें तलें असलें हातेर जावंक तो जेजू लागीं मागता आज हेंच मागणें आमचें जावं दी जेजून आमकां विसल्यात जेजून आमचो मोग केला जेजू आमकां इश्ट म्हूण आपयता तेच प्रमाणे आमी हेरांक इश्ट जावन हेरांक बरो पेलो पेली जावन जिवचें हें भाग आमचें जावं दी हो संदेश आज आमी घेवन आमच्या जिवितांत कार्याघात करूंक आमी प्रयत्न करया आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना आमेन गीत संको C40 वेदेशी आयल्या
स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो बक्षिंचे घेता तुका आमी त्यो. म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानवलें तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसे भितर आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमी तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता हांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दाबासावन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो समसो शारोती जावन तुजे मुखार सदां सामकां राखण करता. एकदां बलिसावन मारलोलो आनीक तो मरणा ताच्या पुनर्जिवनपणान पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां
आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परीच्या वान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पेद्रो पावलो आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचे काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरिये देवाचे मेळ संगती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदुतां आनी सर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर आससीच्या सांव फ्रांसिसा आनी सांव क्लारा, सांत आंतोनी आनी सांव पियो हांचे बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ली आमी सर सुभागी. सुम्या तुवें तुवें म्हजे म्हजे भितर भितर आमचें म्हाका पावना, पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेसू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान खरोच सुवाजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक वास येता. जेजू, हे फुडें तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवंक हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळोसो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मासरगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडूं म्हूण कालतेपणी तुज्या लागीं मागतां. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात, क्रिस्तचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळजाच्या
गोंड्या मुझ्या नमन तुका बरवशांच्या माय मोयन्याची दुलोबराणी चरणां तुझ्या लागता माये माय मोयन्याची दुलोबराणी चरणां तुझ्या लागता माये लाबाशें कर आमकां देणे मोराचे पापाविणे परतून आमी पडानशे आंच्या सारके जीन जियेशे मोघाण पुता सोवे औंकार मोरी आशीर्वादी